उबे रावया. मोगाच्या बाबा बहिणीनो, पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परचे मुखार सुरवेस्परान ह्या तरण्या जोड्यांचेर मोगान आपली मोर मारूंक तीर करच्याक ह्या देव तेंबलान ती हांगास रायल्यान. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पाळोवंक हे खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. शशी आनी लॅनविल कोणेच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यान. होय, आमी हांगा आयल्या. होय, आमी आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितान एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मनान लेखूंक तुमी तयार आसात? होय, हांव तयार आसा. होय, हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात? होय, हांव तयार आसा. लग्न असो एक व्हड जोडू तुमचे कुशीत देखून एकामेकाचो उज हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव शशी तुका लायनवी म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव लायनवी तुका शशी म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरोवंक. जें जबान जोडिलां तें मनशान मोडिनाये. ह्यो मुदयो आनी हे भंगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण एकामेका तुमी दिवंक येतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. लायनवी म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. शशी म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. लायनवी आनी शशी एकामेकाक लग्नाच्यो बसोवण्यो करच्यो मुखांत पती आनी पतीन जाल्यान. देवाक आमी अर्घ दितना ही तांची भास विश्वासीपणान जिवंक जायचो आदार मजत ह्या वेळार आमी मागून दिवया.